बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. मोगाळा बापा, तुज्या मोगाळा पुता बरोबर ताचे सवें आमी तुका दिन वाचता, तुका आर्गां दिता, तुका परकोणटा, तुजी मोहिमा गायता, तुका स्तुती दिता. जेजू, तुवें आमकां हें सगळें तुजे वरवीं बापाक उबारूंक दिलाय, तर आमी तुका दिन वाचता, तुका परकोणटा, कित्याक तुवें जेजू तुजें विस्वाशीपण आमकां दाखयलेलें आसा. तूं आमकां केन्ना सोडिनाय, कित्याक आमी तुजे कुडीचे सांदे. बावतिस्मा वरवीं तुवें आमकां हें देणें फावो केलाय. आमी दिसान दीस सगळीं जाणां तुजे बरोबर आमचें जिवीत सारूंक लागल्या. तुवें आमकां म्हणलां, म्हजे सवें रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवें रिगून रावतां. प्रत्येक सुस्कारान तूं आमचे सवें रिगून रावताय. पांयाची बोट आसा थिजोतान तकले मेरेन, आनी तकले सान पांय मेरेन आमी तुजे सवें रिगून रावतात. तुजे सवें आमी जियेता, भोंवता आनी आसा न्हय. आनी तूं आमचे सवें सदांच आसाय. केदें व्हडलें बाग हें आमकां. जेजू, आमी आमकांच जागीर जाताले हांव, आपलेपणांत आमी जियेताले हांव, हाका लागून तुका आमी आजीर जावंक नासलेले हांव. फकत चिंतनांनी आमी म्हणटाले हांव, पूण कोन्यांनी आनी खरे स्थितींत आमी तुका एकवटोन नासले हांव. तुका आमी आजीर जावंक नासलेले हांव. आमी आमकांच आजीर जावन तुका आजीर जाल्ले भाशेन आमी जियेताले हांव. हें पातक, हें आपलेपण तुवें आमचें सोडशिलें काडलाय ह्या मागण्या वरवीं. कित्याक तुवें आमकां सांगलां, जसो एक फांटो दाखवेली रिगून रावले शिवाय ताच्यान आपणाचेच वस्तुंकी फळां दिवंक जायना, तशेंच तुमी म्हजे सवें रिगून रावले शिवाय तुमच्यांनूय फळां दिवंक जायना. मोगळा जेजू, तूं आमचे सवें रिगून आसाय, आनी आमी हो प्रयत्न कृपेच्या आदारान तुजे शक्तीन करीत आसा. आमी आमचें जिवीत सगळेंच तुका समर्पिता. सगळ्या संत भक्तांनी हें समर्पण ह्या उतरांनी केलेलें आसा. घे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजी काळी, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. प्रत्येक सुस्कार भायर सरतना जेजू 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 म्हणून सगळीं आमची चिंतनां, आमची भावना, आमची चाल, आमचे आठवणी, आमचे मनोभव आसा तितलेय भितर तुका समर्पिता जेजू. आनी तूं तें पत्करून स्विकारून तें नितळ निर्मळ तुज्या रक्तान करून आमकां तूं दुसऱ्या सुस्कारान तुजें बरेंपण भरून काडटाय. हाका हाजेर जावंक तुवें आमकां कृपा दिल्याय. आनी ह्या हाजेरपणांत आमी तुजें सगळें उदिकान उदीक घडोवन येता. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमचे आतो शेवटेन धरया. आतांच्या ताळटांनी खूब शक्ती आसा. ही अशे भशेन धरली म्हणटात पॉजिटीव जावंक लागता. जेन्ना आमी जेजूच्या नांवांत रावंक लागता तेन्ना भितरलें सगळें पॉजिटीव जाता. आपलेपणांत रावलें तर तें नेगेटीव जावंक लागता. थोडो वेळ पॉजिटीव आसता, पूण बाकीचो वेळ सगळें नेगेटीव जाता. तर आतां आमकां पॉजिटीव करूंक जाय जाल्यार हे भशेन हात जोडया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना पांयाची बोट आसा थिजोतान तकले मेरेन जेजून आमी बरोवन आयल्या. जेजू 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 जेजू. प्रत्येक सुस्कार भायर सुट्टना जेजूच्या नांवान सगळें रिकामें करया. आमची चिंतना, आमची भावना, आमची चाल सगळें भितर आहा तितलें हे परी आमी ताका आमचें जिवीत समोर पळोवया. आनी तो आमकां आपल्या देण्यान भरतलो. आपलें जिवीत तो आमचे सगळें उदीक घडोवन हाडटलो. प्रयत्न करया. आतां दोळे धांपया, पाट स्ट्रेट दवरया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना पांयाची बोट आसा थिजोतान तकले मेरेन जेजून आमी बरोवन आयल्या. जेजू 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 जेजू. हे परी सगळो सुस्कार भायर सोडून जेजूचें जिवीत आमी पोत्तून पोत करून दुसऱ्या सुस्कारांतल्यान हे भशेन हे मागणें आमचें आतां जावं दी.
आनी पुरी खोलाय आयल्या उपरांत आमकां जोआंव बावतिस्ताचो मनोभव फुडें येता आनी आमी ताची सारकी सुस्कार भायर सोडटना हांव उणो जायत वचोंक जाय, सुस्कार भितर घेतना तो वाडत वचोंक जाय, हे परी आमी ताच्या एकवटान आतां रावया. हो मनोभव आदल्या मनोभवाक थापया आनी दोनी एक करून ह्या नव्या मनोभवांत अदीक सामील जावया. पूण आमचें मागणें तेंच, जेजून बरोवन येता, जेजू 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 म्हणून भायर सोडटा, पूण भितरल्यान आमी आनीक खोलायेन हाजीर जावन जियेता. हांव उणो जायत वचोंक जाय, सुस्कार भायर सोडटना तो वाडत वचोंक जाय भितर घेतना. शिमोर टक्के आमी पूर्णपणे ह्या मागण्यांत भाग घेवया. आनी कितें जातलें? आमी उणी जायत गेलेली आसा, तो वाडत गेलेलो आसा. हांव कोण तर ताचे कुडींतलो एक खेरीत किरकोळ सांदो. हो सांदो कशे भशेन जियेता, चाकर कसो. सायबीण मायेन हो मनोभव पत्करलो. तिणें आपली कूड आख्खीच बापाक दिली, जेजू पासत. आतां आमी तेच भाशेन आमचें खेरीतपण आसा तें ताका ओपून दिवया. सुस्कार भायर सोडटना हांव चाकर, भितर घेतना जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा पोरमणें. आनी हे परी ताका एकवटून रावता आसतना सुस्कार भायर सोडटना हांव मोत्तां, भितर घेतना ताचें सगळें पुनर्जीवन जाता. पावलूचो मनोभव मेलोलो अजिवो हांव क्रिस्ताचो, हांव न्हय क्रिस्त म्हजें सगळें जियेता. तो ताका एकवटान आमी आतां हो वेळ सारया. आनी जेजूच्या भितरल्या जिवितान बूड मारून जियेतना आमी कितें अणभवता? जसो हांव बापाक एकवटून आसा तसो बाप म्हाका एकवटून आसा आनी हांव म्हज्यांक एकवटून आसा आनी म्हजी ती म्हाका एकवटून आसात. जेजूच्या एकवटान बापाक आमी एकवटून आतां आमी जिवीत जियेता. तो सुस्कार भायर सोडटना बापा म्हणून सुस्कार भायर सोडया, भितर घेतना आब्बा म्हणून सुस्कार घेवन जेजूच्या बापायच्या एकवटान आमी आतां आमचें जिवीत ताणें घडोवन हाडलेलें आसा ताका एकवटान आमचें जिवीत सारया. आनी जेजू बापाक एकवटून आसा तर आमी हे परी बापायच्या एकवटान पवित्र आत्म्याच्या मागण्यांतल्यान आतां आमी जेजूच्या सवें पवित्र आत्म्याचें मागणें पत्करया आनी जेवया. Oshimur kari bujana oshimur kalal vela bujana karama Oshimur kani yana bujana bujana karama bujana jam kari yana bujana kari yana bujana Oshimur kani yana bujana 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 bujana
आणि आता जेजू सगळें आमी बापाक एकवटून आसा आनी पवित्र आत्म्यांक एकवटून आसा. तो जेजू वरवीं पवित्र तुवेन आमचें जिवीत आतां ताणें घडोवन हाडलेलें आसा. ताच्या नांवांत आमी आमचें जिवीत जियोया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना पांयाची पड आसा तकले मेरेन जे म्हणून सुस्कार भितर घेवया आनी जू म्हणून सुस्कार तकले सावन पांय मेरेन ताच्या नांवांत आमी हे भाशेन एकवटून आमचें जिवीत सारया. जे आनी जू सुस्कार भायर सोडटना आतां सुस्कार भितर घेतना हे मागणें आमचें सगळें घडोवन येता. क्रिस्ताचे आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताची कुडी म्हजें तारण कर, क्रिस्ताचें रोगता म्हाका दादोस कर, न्हाणय म्हाका उदकान कोणवळाच्या. पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट करात, तूं बरवे जेजू चिंतान म्हाका आयक, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय, तुजे सुरशिरो कोडसूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय, मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजे सुरशी येवंक तूं म्हाका फॉर्माय, सांतां भक्तां सांगाती सुद्दां काल तुका वखाणच्याक. हें मागणें आमचें सगळें घडोवन येता. कित्याक जेजू आमचें सगळें भरोन येता आनी सगलें ताचें तो आमकां दिता. आनी हे परी आमी तयार जाता ताका सहकार करच्याक. हिंचें वाद्य शिकोवंक जाय जाल्यार पयल्यान तें शिकता, पूण शिकले म्हणटच आमी तयार जाता कॉन्सर्ट दिवपाक, दुसऱ्या बरोबर एकम्पॅनिमेंट करपाक. तेच भाशेन आमी जेजूक तयार जालेले आसा. हे मागणें हांगसर लागू जाता. मोगाळा जेजू, उदार काळजाचो म्हाका कर. कितली कठीण जावं ती तुजी सेवा, तिका खान मारूंक म्हाका तयार दवर. जोखमी जावचो आसल्यार जावं, झुजूंक म्हाका आयतो कर. विसो मेळत ना मेळत, कसल्याय कामाक म्हाका सुडसुडीत कर. मजुरी मागी नासतना कश्टी वार करूंक म्हाका उर्बेन बोर. तुजी खुशी कोत्ता म्हूण जाणो जावंक एकूच जावं दी म्हजी मजुरी. आमेन. तर हे मागणें आतां आमी जियेता प्रत्येक सुस्कारांत, आनी सगळी मागणी बरोबर आमी जेजूच्या एकवटान आतां सारूंक लागल्या. जे म्हणून सुस्कार भायर सोडटना, भितर घेतना, जू म्हणून सुस्कार भायर सोडटना आमचें जिवीत उदीक आनी उदीक जेजूच्या नांवांत घडोवन येता. जेजू सगळें आतां आमी तयार जाल्लेली आसा. ताच्या जिवितान उदीक खोलायेन बूड मारून जेवच्याक बाकीचें सगळें तो घडोवन हाडटलो. तो तेरसांतल्यान आमकां 20 मिस्तेर मेळटात. आख्खें जिवीत आमी ताचें पळयता तातूंतल्यान आनी तें आमी अणभवता. सायबीण माय आमचे पासून मागता, विनंती कोत्ता आनी हे भाशेन जेजूचें जिवीत आमचें सगळें उदीक घडोवन येता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सोत मानता देवाक, सुरपोदिदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर बी सांबाळलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोंस पिलाता खालतान कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्लेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सुरपोदिदारा देवा बापाचे उजव्याक बसला. थंय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसूब करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बावार्थ, बोरवासो, प्रिती, मोग हे 3 ओत्मीक गूण बापान आमकां जेजू सगळें खोलायेन जेवच्याक दिलेले आसा. तर हें देणें आतां आमी उदीक खोलायेन जेवच्याक सायबीण माय कडेन, बागेवन फ्रांसीस कडेन, बागेवन तिनासा कडेन, बागेवन जुजेवाजे कडेन आनी सगळ्या सांता भक्तां कडेन मागया. आमचें जिवीत उदीक जेजूच्या जिवितान एक जावन जेवंक. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावचें, राज आमकां येवचें, कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Noman Maria Kurpenbele Service Pochatai South Ramadets those put Jesu Bagionti Maria Devachmai and Papian Hatunatiko Ratanam Chamnishola Amen. Noman Maria Kurpenbele Service Pochatai South Ramadets those put Jesu Bagionti Maria Devachmai and Papian Hatunatiko Ratanam Chamnishola Amen. Noman Maria Kurpenbele Service Pochatai South Ramadets those put Jesu Bagionti Maria Devachmai and Papian Hatunatiko Ratanam Chamnishola Amen. Muima Bapa Kani Puta Kani Puetrotmiang Adi Atani Sudan Suroda Amen. પાંચ સંતોષાचे મિસ્તેર पहिलो संतोषाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्माचो आसमून कळीत जाता. ल्यूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नमान तुका देवाचे चड उपर बायचे सर्वेस पोत तुजे सोबे आसा. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवंच कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्रे मदें सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आमच्या मनशोडा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमी कोणांतली उजांतली वर्सकाल सगळे आत्म्यांक बूक करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकोना फुडें चिकूसांत आसले बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें वस्तुऱ्या मदें सुवागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा उस्त्र्या मदें सुदैव पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आमच्या मनशोडा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उजांतली वर्सकाल सगळ्या आत्म्यांक बूक करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर बेल्या नोगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7 आनी तिणें आपल्या मालगोडे पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणींत दवरलो. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा उस्त्र्या मदें सुदैव पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आमच्या मनशोडा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमी कोणांतल्या उजांतली वर्सकाल सगळ्या आत्म्यांक बूक करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोषाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22 मोइसेसाचे सुमूर्ती पोरमणे तांची शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समोरपूंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा उस्त्र्या मदें सुदैव पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आमच्या मनशोडा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमी कोणांतले उजांतली वर्सकाल सगळ्या आत्म्यांक बूक करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोषाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रा मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी ताका विचार करीत आसलो.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मध्ये कृपेन बोलिले सर्वीस पोटचे ठांय आसा उस्त्रामध्ये सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनीस वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुद्दां सुरवादा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांती वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक बूक करून चड गरज आसलेल्यांक 5 उजवाडाचें मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदीन जेजूचें स्नान मातयो 3:16-17 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच सर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मा आपणाचेर पारवो कसो देंवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो ओ म्हजे उपुरबायेचो पूत ताचेर आसा म्हजें दादूसपण आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मध्ये कृपेन बोलिले सर्वीस पोवचे ठांय आसा उस्त्र्या मध्ये सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनीस वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सुरवादा आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता जो हांव 2:4-6 काना गांवांत लग्न वस्त्यान जेजूची परगोटणी जो हांव 2:4-6 जेजून तिका म्हणलें अस्तुरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां म्हजो वेळ आजून पावंक ना ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें तो सांगीत तितलें तुमी करात थंय जुद्यांचे शुद्धी करपाचे रिती पोरमणे फातरांची 6 जाणां आसलीं दर एकान 4-6 कळचे जाताले आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मध्ये कृपेन बोलिले सर्वीस पोवचे ठांय आसा उस्त्र्या मध्ये सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनीस वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सुरवादा आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची पोरकोटणी मार्कू 1:14-15 जुआमांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें पोरकोटूंक लागलो नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मध्ये कृपेन बोलिले सर्वेस पोवचे ठांय आसा उस्त्र्या मध्ये सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनीस वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सुरवादा आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उजांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर ल्यूक 9:29 आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचे मुखामळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मध्ये कृपेन बोलिले सर्वीस पोवचे ठांय आसा
उस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणा वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुकोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उजांतली वर्सका सगळ्या आत्म्यांक बूक करून चड गरज आसलेल्यांक पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी ल्यूक 22:19-20 जेजून उंडो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात तेच पुरी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रगतान नवो करार हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा आमचे बापा सुर्गींच्या नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान बरे कृपेन बरयले सुरवेश पोवचे ठांय आसा उसऱ्या मदें सुदैन सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणा वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर्सका सगळ्या आत्म्यांक बूक करून चड गरज आसलेल्यांक 5 दुखीचो मिस्तेर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यान जेजू मागणें करता ल्यूक 22:40-4-40-5 आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटले रक्ताचे दाट थेंबे वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें करतूच शिश्या सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंती न्हिदलो ताका मेळ्ळे आमचे बापा सुर्गींच्या आजचें नांव पवित्र जावं चिराज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा उस्त्र्या मदें सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर्सका सगळ्या आत्म्यांक बकरून चड गरज आसलेल्यांक दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूची मोस्करी करतात जुआंव 19:1 तेदना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोंड मारूंक लायले आमचे बापा सुर्गींच्या आजचें नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा उसऱ्या मदें सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर्सका सगळ्या आत्म्यांक बकरून चड गरज आसलेल्यांक तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात माथ्यो 27:28-29 तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो ताचे भोंवती सगळी पलतण एकठांय केली ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले जुदेवांचे राजा डोमान तुका आमचे बापा सुर्गींच्या आजचें नांव पवित्र जावं चिराज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा उसऱ्या मदें सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये बापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वच सगळ्या आत्म्यांक बकरून चड गरज आसलेल्यांक
चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बापा सुर्गींच्या हातचें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, उस्त्र्या मदें सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये बापया खातीर उन्नती कोर, आतां आनी आमच्या मनशाळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतले उज्यांतली, वर्सोगात सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, उस्त्र्या मदें सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर उन्नती कोर, आतां आमच्या मनशाळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सोका सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भियो नाकात, खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनरुज्जीवन केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती स्वात पळयात. आमचे बापा सुर्गींच्या हातचें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, उस्त्र्या मदें सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कोर, आतां आनी आमच्या मनशाळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सोका सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोमया जेजून ताचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बापा सुर्गींच्या हातचें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, उस्त्र्या मदें सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कोर, आतां आनी आमच्या मनशाळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सोका सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्म दितांचो इतिहास 2:2. ओचितूत झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान तें आसलें तें आख्खें गोर भरलें. आमचे बापा सुर्गींच्या हातचें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, उस्त्र्या मदें सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर उन्नती कोर, आतां आनी आमच्या मनशाळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली,
वर्सोका सगळे आत्म्यांक बो करून चड गरज आसोल्यांक चवथो ओर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता जुडीत 13:18 म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव वर्त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं चिराज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस्पो चिठाय आसा उस्त्र्या मदें सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या म्हणून आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सुका सगळ्या आत्म्यांक बूक करून चड गरज आसलेल्यांक पांचवो ओर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देव स्वर्गा आनी संवसाराची राणी कोत्ता प्रकाशनी 12:1 तेन्ना वयर स्वर्गार एक विचित्र खुणां दिसती पडली सुर्याच्या पोरजोळान न्हेसलेली एक बायल चे पांयां थोडो आसलो चोंदरी मातचे माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकुट आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोच्या ठाय आसा उस्त्र्या मदें सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सुका सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक नमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवाचो आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मागता ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दोळ्याच्या रात्रींनी काकुळची नदर घाल तूं कोणवाळी आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवन देवाची माय आमचे खातीर माग जेजून बासायलां ते आमकां फाव जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुजे पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरीचे भोव पवित्र रुजाचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणें तांडून आटपलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी बासायलेलें आसा तें आमकां मेळोशी कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन उगडास कोर ए बो कोणवाळे आंकवार मारये केन्नाच आयकूंक ना कोणूय येतले तुज्या गोपांत मागतल्यांक तुजी मदत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार तुवें आलासुरो दिनासतना उरलो म्हणून पातयोन ह्या बोरवाशार हांव येता तुजे वेंगे ते आंकवारी म्हजे माये हांव येता तुजे सोरशीं तुजे मुखार उबो जाता हांव पातकी आनी दुखी वोन हे देवाच्या पुताचे माये बेपरवा करूं नाका म्हज्या मागण्यांची पूण दोयेन आयकून घे म्हजें मागणें आनी सुफळ तें कोर आमेन म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकुन्नीचे ताणें दिश्ट घाली ओय आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सर्व बलिश्ट पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेत ताची दोळ्या आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तल्यांक दुस्पडायता पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता इनोळख्यांक खूंच उबारता मुखेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोत्ता ग्रेस्तांक रिकामे हातांनी परत धाडटा आब्रामांक तांचे सुस्ती खातीर सर्व काळाक आपले पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपले चाकराक शरणां घेतलो मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान पाव माये यो माये
घे आमकां तुज्या गोपान तुझे विस्पीत माये ओरोण्या दिसली तूं गरीब गोरवां राखण्या उलोयली तूं व्हडा खोतकोत्या संवसार संतोस्ता तुज्या दिसण्याक पाव माये यो माये घे आमकां तुज्या गोपान पाव माये यो माये घे आमकां तुज्या गोपान. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, केदें व्हडलें भाग्य आमकां. जेजून आमकां ताच्या कोटान सगळ्यो गत दवरलेली आसा. फकत आमी ताका होकार दिवंक जाय, ताका आमी आजीर जावन जिवंक जाय. रातीक आमी सगळ्यो गत कोंत घेवन प्रत्येक मणीचेर जेजून आमी बरोवन आयल्या, जेजू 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 म्हणून ताका सगळें आमी समोर पिलें. आनी हे भाशेन आमची तयारी जाली. रातभर जेजू आमचे सगळें वावुरलो. चड करून भितरली जी संरचना स्ट्रक्चर्स पातकाचे आसात ते आमकां फारोवन दवरतात, बणकुणीत दवरतात, सांकळ्यांनी बांदतात, ते ताणें काडलेले आसा. आनी सकाळीं उठून आमी ताका परतून कोंतभर ताच्या कोटान रावल्या. रात आमची मागण्याची जाली. जशे भशेन मोबायल आमी चार्ज करता न्हय, बॅटरी ताची, ते भशेन आमी जेजून भरोवन आयल्या, चार्ज जाल्लेली आसा. आतां दिसभर जेजू सोबे आमच्यान आमची चिंतना भावना रोखडीच ताची सोबे, दुसऱ्यांची चिंतना भावना तीय तांचे सोबे धरून. ताका लागून कोणाच्यानूच आमकां हात लावंक जायना. आतां फकत जेजू सोबे आमी सगळें दवरूंक शिकल्या आनी जेजू आमच्या सोबे सगळ्या जाणांक रिस्पॉन्स दितलो आनी ताचो पवित्र आत्मो आमकां प्रेरणा दितलो, शिकयतलो कितें म्हणूंक जाय, कशें करूंक जाय, सगळें. हे भाशेन आमची ह्या मागण्यांतल्यान तयारी जाल्लेली आसा. आमी देवाक दिनवासया. सगळ्या सांता भक्तांनी हेच भाशेन आपलें जिवीत सारलें आनी दिसभर आमी सायबीण मांयच्याय मागण्यांत आमचें जिवीत सारया. नोमान मरे कुरपेन बलिले सर्वेस पोचटाय सावस्त्या मध्ये सुदयन सुदयचो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाची माया बाप्यां खातीर उन्नती कोर आतां आमच्या जेवळा आरामेन म्हणत रावया. कित्याक हे भाशेन म्हणलें की ना, आमची चिंतना मागीर येणें तेणें वेची ना. आमचें ध्यान मन तिचेर लावया. म्हणप म्हणजे तिचें ध्यान मन लावून म्हणूंक जाय मागणें, नाजाल्यार आनीक 2 भाग जातले आनी परतून आमी मागणें कोत्ता पूण आमचें जिवीत सुदरना, ते भाशेन जावंक लागतलें. तर आमी खरेपणी जेजूच्या एकवटान आमचें जिवीत पूर्णपणे सारया आनी आमी खुशाल बरीत आमचें जिवीत सारतलें. हांव शांतीन, आनंदान, उर्बेन आनी सोशणिकायेन, कोणवाळेन, दोयाळेन जेजू सारकी आमी ताका हाजीर करून ताचें जिवीत आमी जियेतले. हांव तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हे मनांत दवरात. प्रत्येक सुस्कार घेतना तेन्ना जेजू आमच्या सोबेन बरोवन येता. सुस्कार भायर सुटना आमी ताचे सोबें बरोवन रिकामी जाता आनी तो आमचे सोबें, आमी ताचे सोबें. पूण ताच्या नांवांत आमी हें घडोवन हाडटा. ताणें घडोवन हाडलेलें आसा जेजू. हे भाशेन आमचें जिवीत सगळो कोत आतां सारया. हात जोडया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता. पांयांची बोट आसा ती जुत्तान तकले मेरेन आनी सुस्कार भायर सुटना जू म्हणून सुस्कार भायर सोडया आनी सगळें ताचेर दवरया. पूर्णपणे आतां आमी रिलॅक्स जावया. कसलोच तोंटो, टेन्शन नाका. टेन्शन आसचेंच ना, कित्याक सगळीं चिंतना भावना आमी जेजूचेर धरून ताचें जिवीत पत्करून जिवंक आमी आतां शिकल्या. त्या प्रमाणे आमचें जिवीत ताका मास करून जियेवंक जाय म्हणटा आमी आतां आमी करूंक लागल्या.
ताका चिटकोन रावंक जाय म्हणटा आमी आतां आमी जाणो तें कितें पळयतें हे भाशेन जेजूच्या सांगाता आमचें जिवीत आतां पूर्णपणे आमी सारया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन.